सगळी उभी राहूया. सुरवातेक आमी गान घेवया A15 पान 7. मनशा खातीर मनशा मोदलो व्हरत्या देवान निवडलोलो भितर सोर्दायांनी आमचो नोमान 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 देव मोरयाराक वैभव महिमान महिमा व्हरत्या देवान नोमान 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 देव मोरयाराक वैभव महिमान महिमा व्हरत्या देवान. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देव मनशाक मोगान रोचता आनी आख्खे प्रितुमे वयलीं बी आस्ती सोर झाडां आनी बी आसलोलीं फळां दितोले सोर रूख ताच्या उदार पोसणाक दिता. ओरोन्यान बुकेक सांपडलोले पोरचेक माना दिवन पोसता. नव्या कोरारान जेजू मनशांची तोरेची भूक निवारता आनी आपुणूच जिवीत दितलो उंडो जावन सोरना तसलें जेवण पोरचेक वांटा. देखून आयच्या सेवाधर्माचो विशय हांव जिविताचो उंडो. आयज आमी महादोर प्रांतीक यादनिकां आनी तांचे निधीक भेटयलोलो आयतार पाळटां. दर एक यादनीक मिसा भेटे वरवीं आमकां जिविताचो उंडो मुणगे जिवो जेजू जाता. आमच्या यादनिकाच्या देण्या पासत देवाक दिनवासतना ताचे मुन्यारीपण फळाबरीत जावंक म्हूण मागुया. ताचे पासत आमचें कालीज म्हूण देवाक उबारतना ह्या मिसांत मेळटल्या जिविताच्या उंड्याचे गोठायेन आमी नवसरल्या जिविता वरवीं देव कृपेन वाडत वचूं म्हूण मागुया. आनी आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumya kaklut kor, Sumya kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Sumya kaklut kor, Sumya kaklut kor. मोहिमा देवाक उंच सुर्गींक आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा
आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकळूत आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदां काल थकतल्या देण्याचेर दवरच्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी, जो तुजे सव्य आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायेलाच्या पुतादुवांची सगळी उरपोंच मोइजेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणूंक लागली. तांणी म्हणलें, इजिप्टाच्या देसांत सर्वेस्पराच्या हातान कित्याक तुमी आमकां मरूंक दिवंक नात? तुंय मासान भरलोल्या आयदोणाशी बसून आमी पोटभर उंडे खातेल्या. हे सगळे उरपोंचीक बुकेन मारूंक तुमी आमकां ह्या ओरोण्यांत हाडल्यांत. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, स्वर्गार तावन पावसा भाशेन हांव तुमकां उंडे धाडटलो. दर दिसा आपणाचो दिसपट्टो गिरास एकठांय करूंक लोक भायर सरतलो. तुमी म्हजी समूत सांबाळटात की ना तें पळोवंक हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. आनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायेलाच्या पुतादुवांचें शीण हांवें आयकलात. तांकां अशें सांग, 2 सांजेच्या वेळा मोदें तुमी मांस खातोल्यात आनी सकाळीं तुमकां पोटभर उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर देव म्हूण तुमकां कळोन येतलें. आनी अशें घडलें. सांजे लोवे उंडे आयले आनी सगळे पेनाचें मैदान भरलें. सकाळीं सगळ्या पेना भोंवती दव पडलो. दव उबून वेतोच ओराण्यांतले सगळे जमनीर कोवळा भाशेन शिंकेलोल्या दवाच्या बर्फा इतलें बारीक कितेंशें दिश्टी पडलें. तें पळोवन इस्रायेलाच्या पुतादुवांनी म्हणलें, माना म्हणजे हें कितें? तें कितें तें तांकां खबर नासली. मोइजेसान म्हणलें, तें तुमकां सर्वेस्पर खावंक दिता तो उंडो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. सगळीं म्हणया, सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. जें आमी आयकलां, जें आमी समजल्यां, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी तांचे संस्थीक लिपोवन दवरचें न्हय, पूण फुडले पिणकेक आमी कळीत करूंक जाय. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. तोरी आसतना मळबाच्या कुपांक ताणें हुकूम घालो. सर्गीचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या जेवणाक पावसा वरीं ताणें माना धाडलो. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. मनशांनी केल्लो बोलिश्टांचो उंडो दादोशी जायसर ताणें तांकां जेवण दिलें.
आपल्या उजव्या हातान जिखून घेतलेल्या पर्वतार आपल्या पवित्र देशांत ताणें तांकां पावयलीं. जबाब: सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां हें हांव तुमकां सांगतां आनी सुम्याच्या नांवान नेटान असो तुमकां उलो मारता. फुडाराक आनीक हलक्या मनाच्या अनबावर्द्यां परी जियो नाकात. क्रिस्ता विशीं अशें तुमी शिकूंक नात, कित्याक दुबावा विरेंत जेजू सोवें आसा तें सोत तुमकां परगोडलां आनी शिकयलां. म्हणटोच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वंदोवण्या वरवीं पाड जायत वेता तें तुमचें आदलें पातकी सैम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मनाची सारकी नवसरणी करात आनी देवाच्या सारक्याचो खऱ्या बरेपणान आनी पवित्रतायेन रचलोल्या नव्या मनशाचें रूप तुमी घेयात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिसूय थंय नासले म्हूण लोकांन देखलें तेन्ना तो लोक ओड्यांनी चोडून जेजूचे सोदीक काफारनावांक आयलो. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो. तेन्ना तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय, बोगोर उंडे खावन दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावन सरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खूद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हळें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हळें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. तांणी ताका म्हळें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरच्याक कसली खुणां आमकां दाखयताय? तुज्यान कितें करूंक जायत? आमच्या पुर्वजांनी अरोण्यांत मान्ना केलो, ताणें तांकां सर्गीचो उंडो खावंक दिलो, अशें बरयलोलें आसा. जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, मोइजेसान तुमकां सर्गीचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सर्गीचो उंडो दिता तो म्हजो बाप. कित्याक जो सरकार तावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हळें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून तांकां म्हळें, हांव जिविताचो उंडो.
म्हजेशी येता ताका केदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केदींच तान लागची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, एका गांवांत एक पावट भूंय कांप जाली आनी ते भूंय कांपेन जायतो लोक मेलो. एक उस्तोरी आनी तिचें ल्हान भुरगें दोन खोडपां मदें तें चिड्डोन उरलें. आनी तेन्ना हे जे सोद कोत्ताले ते थंय आजून पावूंक नासलें. तितल्या म्हणसर ह्या भुरग्याक भूक लागता आनीक हें भुरगें रडोंक लागता. ही आवय ह्या भुरग्याक थोंडावपाक आपल्या हातीक कितेंय मेळटा काय म्हूण ती पळयता. ताका कांयच मेळना. एक जॅमाची बाटली तिका मेळटा. ती मेळ्ळ्या उपरांत हें जॅम ती त्या भुरग्याक खावयता. उपरांत आनीक थोडो वेळ सारल्या उपरांत हें भुरगें परतून रडोंक लागता. तान लागल्या. तेन्ना ही आवय ह्या जॅमाची बाटली फोडटा, तिचो कोंची काडटा आनी आपले शिरेक लायता आनीक ह्या भुरग्याक आपलें रोगोत पिवंक दिता. जेन्ना ते एक्सकवेशन कोत्ताले तेन्ना तांकां हें भुरगें आनीक ही आवय मेळटा. भुरगें जिवें आसलेलें पूण आवय सोंपलोली. मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या आवयन कितें केलें? आपल्या जिवाचें ह्या भुरग्या खातीर बलिदान केलें आनी ह्या भुरग्याची भूक मारून ताका जिवें दवरलें. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी पळयता आमच्या जिवितांत आमकां सगल्यांक जेवण खाण गरजेचें. आमकां तर जेवण खाण ना जाल्यार आमकां भूक लागता आनी भूक लागली तेन्ना आमी जेवता. आयच्या सेवा धर्मांत आमी पळयता पयल्या वाचपांत जें सुटकेच्या पुस्तकांतलें काडलां तातूंत आमकां इस्रायल पोरजेची खबर मेळटा. कशे भाशेन इजिप्त देशांत सावन ती भायर सरल्या उपरांत ती अरोण्यांत पावता. सिनाय दोंगरार आसली तेन्ना ती मोइजेसाचेर आनी आरोणाचेर गुणगुणूंक लागता आनी तांचेर शीण करून म्हणटा, कित्याक तुवें आमकां ह्या इजिप्त देशांतलीं भायर काडून हाडल्या, हांगा भुकेन मरोंक. आनी तेन्ना मोइजेस आनी आरोण देवा लागीं मागता आनी देव तांचें मागणें आयकता आनीक तांकां सांगता, 2 सांजे वेळार तुमकां मांस खावंक मेवतलें. आनी सकाळीं तांकां उंडे खावंक मेळ्ळे. मोगाळ बाबा भयणीनो, हे भाशेन देव आमी पळयता इस्रायल पोरजेची भूक मारता, कित्याक तो हे पोरजेचो भरपूर मोग कोत्तालो. शुभ वर्तमानान आमी हेंच आयकता, जायतो लोक जेजू फाटल्यान येतालो आनीक जेजू एके सुवातेर ना म्हणून ते दुसरे सुवातेर पावता आनीक जेजू तांकां म्हणटा, खावन सरता तसल्या खाणा खातीर तुमी लाल्यो नाकात, पूण खावन सरना तसल्या खाणा खातीर तुमी लालयात. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी पळयता जेजू तांकां सांगता, हांव जिविताचो उंडो, हांव तुमकां खावंक दितलो तें म्हजें मांस. आनी आमी पळयता जेजून निमाण्या जेवणार कितें केलें. ताणें जेन्ना तांचें हें निमाणें जेवण चलतालें, उंडो हातांत घेतलो, तो मोडलो, शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड. ह्या उंड्या रुपान ताणें आपलेंच मांस आमकां दिलें. काल्स घेवन ताणें म्हणलें,
हें मोचें रगत. आनीक जेजून ह्या सोऱ्या रुपान आपलें रगत आमकां दिलें. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी पळयता जें जेजून ह्या निमाण्या जेवणार केलें तें आमकां ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान पळोवंक मेळटा. मोगाळ बाबा भयणीनो, निमाण्या जेवणार जेजून कितें केलें? पयली सुवातेर याज्ञीकपण ताणें घडोवन हाडलें. आनी आमी पळयता दर एक याज्ञीक दिसा दिसपट्टो आख्खो संवसारभर हें मिसाचें बलिदान भेटयता. आनीक उंडो आनी सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलून आमकां तें खाण पिवण दिता. उत्मीक जेवण आमकां फावो करता. मोगाळ बाबा भयणीनो, दुसरे सुवातेर आमी पळयता ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान हो उंडो आनी सोरो पाद्री पवित्र उतरां म्हटल्या उपरांत जेजूच्या मासा रोगतान बदलता. आनीक हेंच जेजूचें मास आनी रगत उंड्या रुपान आमकां कुमियांच्या वेळार शेवंक मेळटा. उत्मीक जेवण आमकां फावो जाता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेन्ना आमी मिसांत वांटो घेता तेन्ना आमीक बरे भाशेन आमी वांटो घेवंक गरज. आमची तयारी आमी करूंक गरज. आनीक ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजूचें मास आनी रगत शेवंक गरज. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचो आयतार आमी याज्ञीकांचे निधी खातीर भेटयलोलो आयतार, आमच्या पाद्री खातीर मागूंक भेटयलोलो आयतार. आनी हो आयतार कित्याक दवरला? पयलो आयतार आगोस्ताचो 4 तारखेर आमी बागयोंत जुआंव मारिया व्हियाने ह्या बागयोंत पाद्रीची परब समोर आमता. तो जावन आसा आस्कारी सगल्या इगर्जांनी वावुरतेल्या पाद्रींचो. देखून आमी याज्ञीक फिरगोजांनी वावुरतेले ह्या याज्ञीका सारके जावंक आमकां उगडास करूंक हो दीस दवरलेलो आसा. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, जुआंव मारी व्हियाने आमी पळयता ताणें ह्या मिसाच्या बलिदानाचो जायतो मोग केलो. ताणें आपल्या हातांत घातलेले पोरजेक ताणें ओत्मीक जिवितान शिंपली. ओरांची ओरां तो खुमसाराक बसतालो, मिसाचें बलिदान भोगतीन भेटयतालो. आनीक तो पोरजे खातीर जायते त्याग सॅक्रिफीस करून मागणें करतालो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमकां हें मिसाचें बलिदान याज्ञीका वरवीं फावो जाता. आमीक याज्ञीकांचो मोग करुया, तांचे खातीर मागुया. आमी मिसांत वांटो घेता तेन्ना जेजूच्या कुडी रोगतान वांटो घेवया. आनी हे भाशेन आमकां जेजूंत आमी बदलून घेवया. ह्या मिसाच्या बलिदानान आयज नव्यान ह्या कुमिया वेळार ह्या उंड्या सोऱ्याच्या रुपान जेजू आमच्या काळजांनी येतलो. ह्या जेजूक आमी शेवया आनी आमचें जिवीत जेजूंत बदलूंक वावरुया. हें देणें आमकां फावो कर म्हूण ह्या मिसांत त्या जेजूची कृपा आनी बोळ मागुया. आमची भावार्थाची उच्चारणी आमी आतां सगळीं बरोबर करुया. सत मानता देवाक, सुर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक, जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समियांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारी तांय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सुर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत,
आमेन. आमचो देव सगल्या उदारपणान आपले पोरजेचो गोरजांक पावतलो देव विस्वासान आमच्यो गोरजो ताचे मुखार हाडुया. मोइसेसाच्या आनी आरोनाच्या मुदस्ती पोलांखाल सर्वेस्पोर देव इस्रायल पोरचेची भूक निवारता. देवान केरी तापोणे दिवून विचून काडलोले आमच्या यादनेक संस्काराचे अर्थाबोरीत संभोवणे वरवीं पोरचेची तोरेकवार भूक निवारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. खाऊन सोरता तसल्या काणा खातीर न्हय पूण सोरोना तसल्या काणा खातीर भार घेयात. संवसाराची वस्तूची आशा सोडून सोरोना तसली मुल्यां आपल्या फुडारीपणाखाल उखलून दवरूंक आमचो राजकारभार चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. तुमच्या कालचाची आनी मोनाची नवसोडणी करात. जिविताचे उंड्याचे गोटायेन आमचे आदल्या कोटां वंदावणे पाट वळून जिविताची नवी चाल दवरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. हांव जिविताचो उंडो. आयज आमी महा दोन प्रांतीक यादनिका आनी ताचे नितीक भेटयलोलो आयतार पाळटाव. ताचे बरे भलायके पासत मागतना ते आपल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावूंक देवाची कृपा आमचो सहकार तामकां मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव दयाल देवा, आमच्यो विनवण्यो मानून घे आनी गरज तें आमकां सदांच तूं दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पेटोनेच्या वेळार गायन घेवया C14 पान 34.
मोच्या बाबा भुनीनो मोच्यानी तुमचें बलिदान सरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सरकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सडयली आमकां पातकांतलीं आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेवून सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 to barato सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार पाला तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सुसूंक विच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हाजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणेक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Vartaco gut por gotuja. Sumia Jesu ami hodokatau. Ani ekasit klepietau. Title pautit to vojvovanie sur. Ami tuce moron porgotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीप्रेम विलास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुळा रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले जे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भुणीची काकळूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती भाग्यन जुजे, भाग्यन धर्मदूता, भाग्यन जुजेवास, भाग्यन जुआंव मारिया वियाने, भाग्यन फ्रांसीस शावियर आनी सर काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयलेले मागणे आमी आतां सुगलीं बरोबर व्हडल्यान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायत्यांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. समियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान क्रिस्ताची शांती दियात. संसाराचे पाप काटोले, आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाचे शेवे संसाराचे पाप काटोले, आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाचे शेवे संसाराचे पाप काटोले, आमकां शांती दे, आमकां शांती दे. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोमिन्यावा खातीर मागणे. मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. ह्या गोडेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना, म्हणटूच आत्मीक वाटेन तोरी म्हज्या काळजांनी ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खीच तुका एकवटां. तुजे कडसून केदींच वेगळीं जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा,
ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवट. Zui hao aswa, zui hao bauta, zui var corta, zui uloita, tu ave tu por gotu, tu bridi tu chinavadu, sorvespora deva, deva mocha, kurbitso adar Zador por godnar kormaka, tu zador por